नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन आमचे बरोबर आसा उर्फान मुल्ला बीजेपी स्पोक्समन आणि कारणूय खास आसा कारण सध्या भाजपा वेगवेगळ्या कारणा खातीर बातम्यांनी आसा ते म्हणजे भाजपाचेच सिंपथायझर आणि भाजपानूच प्रिफर केल्ले गव्हर्नर सत्यपाल मलीक हांणी स्टेटमेंट केलो की भाजपा सरकारान गैरव्यवहार चलता, भाजपा सरकारान करप्शन चलता, तेचे विशीं उलयतले आणि उर्फान इज प्रेजेंट हियर एज अ स्पोक्समन वणयारे म्हणून स्टेट युनिटाचे. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. एक म्हणजे सत्यपाल मलिकाक तुम्ही सध्या असत्यपाल मलीक म्हणपा लागला म्हणजे फोटिंग पण म्हणल्यार कितें जालां की 2000 जुलय 10 जे आसा 2020 सत्यपाल मलिकान जे आसा प्रुडंट मिडिया आनी नॅशनल चॅनलाचेर जे आसा इंटरव्यू दिल्ली आनी इंटरव्यून जे आसा ताणें क्लियर कट सांगलेलें की जे गोंयांत जे आसा कोवीड सिच्युएशन जे आसा बरेपणान हँडल जावपाक लागला आनी मुख्यमंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेजी जी आख्खी टीम आसा सेक्रेटरी ऑफ आमचो हेल्थ आनी बाकीचे जे सगळे हे सगळे जे आसा बरेपणान काम करता. कोवीड सिच्युएशन गोंयांत जे आसा हें बरेपणान जे आसा हँडल करपाक लागलें. आयज सडनली जे आसा जेन्ना हांगाच्यान ताका काडलो तेजे जे आसा थोडे कारणाक लागून जे आसा ताका हांगाच्यान जो काडलो आनी आयज तो वचून जो आसा आफ्टर 1.5 years म्हाका दिसता तो वचून जो स्टेटमेंट दिता हो स्टेटमेंट जो आसा असो दिसता की ताका कोणी पॉलिटिकली मोटिवेट केला आनी म्हाका दिसता हो ही इज अ कॉन्स्टिट्युशनल चेर बसलेलो एक मनीस हेणे अशें पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिवप आनी कन्फ्युजन क्रिएट करपाचें काम जे आसा सत्यपाल मलिकान केलां आनी ताका लागून आमकां दिसता की असत्य जे आसा तो लोकांच्या मुखार उलयला की एक वर्स फाटीं जो आसा तो स्वताचे तोंडान जे आसा इंटरव्यू दिता आनी तो क्लॅरिटी दिता की गोंयांत अशें कांयच ना म्हणून आनी आफ्टर 1 year जेन्ना हांगाच्यान तो नाच गव्हर्नर ना तो खंय तरी जे आसा मुख्यमंत्रीची जी आसा पर्सनल एनिमिटी जी आसा हे दाखोवन दिता की तो पर्सनल खंय तरी मुख्यमंत्री तुजें म्हणणें अशें की तो रागार आसा मुख्यमंत्र्यांचेर की आपल्याक हांगच्यान काडलो म्हणून. सी गव्हर्नर म्हणटा कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट आसा, पॉलिटिकल जे आसा इंटरफरन्स करप नासता हें गव्हर्नरांक सगळ्यांक खबर आसा. तो स्वता जेन्ना आपल्या तोंडान सांगता ताणें समज केन्ना सांगून नासलें जेन्ना तो फायल क्लियर करतालो समज ताका कितें दिसलेलें की बाबा ह्या फायलीन खंय तरी कितें रॉंग आसा ताका अधिकार दिल्लो कडेन आसा, कॉन्स्टिट्युशनल ताका अधिकार आसा. तो म्हणटा की रेशन जेन्ना वाटपाची तयारी केली पळय सरकारान तेतूनय घोटाळो आशिल्लो म्हणटा. तुका तेंच सांगता कसलेय घोटाळो जाले जाल्यार प्रत्येक फायली जी आसा एप्रुवला लास्ट कॉन्स्टिट्युशनल जी आसा ती मुख्य गव्हर्नरा कडेन येता फायनल एप्रुवलाक. ते गव्हर्नरान तेन्ना रिजेक्ट करून धाडपा आसली तेन्ना तो इशू कित्याक रेज करूं ना. आतां जो इशू रेज करप सडनली जे आसा रेज करप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आसा हो बरें काम करपाक लागला खंय तरी ताका जे आसा बदनाम करपाचे जे आसा खंय तरी भायलो कोणी केल्यार वेगळी गजाल जाता. तुमच्याच मनशान करता तो म्हणजे तो तुमचो RSS कॅडरांतलो मनीस सिनियर मनीस तो लोहियाट तो बीजेपीन सिलेक्ट करून धाडलेलो गव्हर्नर बीजेपी कार्यकाळान आयिल्लो गव्हर्नर. डेफिनेटली आमी सांगता की भारतीय जनता पार्टीचो जो आसा सिनियर तुमी जे म्हणटा तेच म्हणटा हेणेच आपलेच तोंडान जे आसा 2000 जे आसा 10 जुलयाची इंटरव्यू दिल्ली नॅशनल चॅनलाची गोंया लोकल चॅनलाची इंटरव्यू दिल्ली आख्खे तेणें सत्य जे कितें आसलें सगळें उलयल्लो तो. सो तो कोणाचे तरी सांगण्याचेर हे उलयता. डेफिनेटली कोणाचेर सांगण्याचेर उलयता आनी म्हाका दिसता की तेणें जे आसा पॉलिटिक्स जॉयन करपाची चड गरज आसा की द वे ही इज गिवींग द स्टेटमेंट्स रेदर देन गव्हर्नर ही शूड जॉइन द पॉलिटिक्स एंड ही शूड कम आउट ओपनली. बरेच दुखावले दिसता बीजेपी वाले दुखावले अशें ना. लोकांक मिसगायड करपाचें काम जे आसा गव्हर्नरान केलां खंय तरी आसा एक रॉंग जे आसा मॅसेज जी आसा गोंयांत दिला. आपूण स्वता गोंयांत आसतना जे आसा तेणें जे आसा वेगळें सांगलेलें आनी आफ्टर गोंयाचे भायर वचून जे आसा तो जेन्ना वेगळें स्टेटमेंट दिता तो 2 जे आसा स्टेटमेंट एक गव्हर्नराचे जेन्ना जाता म्हाका दिसता खंय तरी जे आसा रॉंग मॅसेज आनी लोकांक कोण फुलोवंक शकता ताका. तुमचे बीजेपी वालेच फुलयता म्हणटा तूं. ना आमचे बीजेपी वाले फुलोवत अशें आमी सांगना. आमी सांगलां की गव्हर्नर आपल्या तोंडान जे आसा 2 स्टेटमेंट दिता. क्लॅरिटी कित्याक दिता अशें दिसता. कितें पूण पर्सनल एनिमिटी ताका आसता ताका दिसलो आसतलो की हांगाच्यान गोंयच्यान जे आसा ताका काडलो खंय तरी रॉंग कितें डिसिजन दुखावला दिसता. सो तो दुखोवन जे आसा ताका दुखला आसतलो गव्हर्नर आनी हॅड गिवन दॅट स्टेटमेंट ऑन दॅट ग्रावंड. म्हाका दिसता गव्हर्नर खंय तरी दुखला आनी आपले दुखणे जे आसा ताणें आतां इलेक्शनाचे टायमाक खंय तरी डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा हे बारीक लोकांक लागून काम करपाक लागला. हे बहुजन समाजाक लागून खंय तरी काम करपाचें काम मायनॉरिटीक वांगडा घेवन वचपाचें जे आसा काम डॉक्टर प्रमोद सावंत करूंक लागला. आनी ही जी लॉबी जी आसा काम करूंक लागल्या डॉक्टर प्रमोद सावंताक बदनाम करपाक एक गोंयान आनी भायर जे आसा एक लॉबी काम करूंक लागल्या. तांकां नाका डॉक्टर प्रमोद बहुजन समाजाचो मनीस बारीक जो आसा समाजाचो मनीस जो आयज ह्या मुख्यमंत्री पदाचेर जे आसा रावचो म्हणून. सो हे टार्गेट खंय तरी करपाक लागून ताका हें सगळें जें आसा एक जे पिक्चर जें आसा हें चलयल्ले कडेन आसा आनी म्हाका दिसता हेजेर कसलोच परिणाम भारतीय जनता पार्टी आनी गोंयची जनतेचेर जो आसा हेजो कसलोच परिणाम जावचो ना. कित्याक हेजें कारण हें आसा
की आयज जे लोक जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर उलोवपाक लागल्या, काँग्रेसीन कोण आसा भ्रश्ट सगळे नेता जे आसा, दिगंबर कामताक पळया तुमी. तुम्ही पयलीं आशिल्ले डेफिनेटली आमी आसतना पसून उलयतालो. हांव जेन्ना नाशिल्लो, हांव सदांच उलयतालो. जेन्ना हांव ताका डिफेंड करतालो, तूं स्पोक्समॅन आशिल्लो पार्टीचो. डेफिनेटली. आतां हांगा समज तूं काँग्रेस स्पोक्समॅन आशिल्लो जाल्यार सत्यपाल मल्लीक सारको कसो ते सांगता आशिल्लो. नो, सत्यपाल मल्लिकान जेन्ना आपल्याचो जेन्ना व्हिडियोज मनीस जेन्ना उलयता तेजो एविडन्स आहा. गव्हर्नर भवना भितर त्याने स्वताचो स्टेटमेंट दिला, हेजो एविडन्स स्वता कडेन तेजे कडेन आसा. हांवें सांगपाची गरज ना. लोकांक म्हणे तो आज व्हिडिओ जो आसा आउट जाल्लो कडेन आसा. लोक पळयता एक मनीस दोन भाशेन दोन तोंडान कसो उलयता तो. समज ताणें तो स्टेटमेंट केन्ना दिवनासलो, ताणें सदांच समज सांगलेलें की बाबा ना EMI फाइल नहीं पास कर रहा हूँ, यहाँ पे घोटाला है. That time he would be hero. That time he would be hero. People who said yes, you have done something. You are clearing everything, and now you are going outside of the state in some other state, and you are giving the statement. It doesn't make sense. हांगा आसतनाच बॉल घालपाचो म्हणटात. कितें तें हांगा कितें आसता तें हांगाच. खंय तरी तो चुकला, ताका सांगपाक जाय आसलें आपूण हें तूं चुकला आनी हें चुकला, तूं रेक्टिफिकेशन करपाची गरज आसा. आनी ताणें प्रेसाक थंय सांगलेलें, ताका सगळें सांगता आसलें तुका सल्यूट करता म्हणून, असलो गव्हर्नर जाय म्हणून. तो गव्हर्नर समज सगळें क्लियरिटी दिता, सगळें करता, आनी आतां वचून जेन्ना सांगता 2 म्हयने इलेक्शन आसा, इट इज समथींग दॅट समबडी इज फिडींग हिम फ्रॉम बिहायंड and he is giving the statement. I think he should better join the political party rather than be the governor, because he is not giving which political party, any political. BJP नच येतलो तो. BJP लागी या जाल्यार तो स्टेटमेंट असले स्टेटमेंट दिवपा म्हाका आसता, so he would have been not except BJP खंयची पॉलिटिकल पार्टी जॉइन जा अशें म्हणटात. म्हाजें म्हणप कितें आसा, जेन्ना जो मनीस जो आसा क्लियरिटी दाखोवन दिता की आपूण स्वता फटींग आसा, आपूण पयलीं एक ताणें स्टेटमेंट दिला, आयज एक तो स्टेटमेंट दिता, सो थंय कळटा लोकांक. बरें, काँग्रेसी बद्दल तू सांगतालो की काँग्रेसी बद्दल सांगतालो भ्रष्ट सगळे आसा पळय हे दिगंबर कामत असले, हेंका अधिकार आसा. काँग्रेसीन उरले थोडे सद्या, म्हणजे काँग्रेसीत मेळटले तुम्ही सगळे गेले भितर, तूय गेले म्हणल्यार हेंचे कडेन रावपाची 5 जाण, आता 5 जाण भ्रष्ट म्हणचे पडले तुका. तुमकां एक सांगता, हे जे 4 काय 5 रावल्या पळय न्हू आमचे, तितूंतले एकलोय जो आसा हो तातले 4 जाले, विसरले आमी, एकटो गेलो टीएमसीन गेला. सो म्हाजें म्हणप कितें आसा की हेंका अधिकार आसा, हेंका कोणाचेर उलोवपाचो अधिकार आसा. दिगंबर कामत म्हणटा तेणें आपली हें दवरल्या, लायकी दवरल्या कोणाचेर उलोवपाची. हे कसले स्कॅमान हे आसा, बेलीर भायर आसा. दे आर आउट ऑन द बेल. जायका स्कॅम, हे स्कॅम, ते स्कॅम, मायनींग स्कॅम, हे सगळे बेलीर भायर आसलेले मनीस. हेंका रायट आसा कोणाचे प्रमोद सावंताचेर येवन थंय भायर ते मोर्चा बिर्चा काडपाचो हेंका अधिकार आसा. अधिकार आसता मनीस जेन्ना आपूण क्लीन आसता, जेन्ना मनीस आपूण क्लीन आसता तेका अधिकार आसता. एक दिगंबर सोडला आनी बाकीचे हांव दिगंबराचे वयता. ही इज अ रायट काय म्हणना तूं ना, रायट नाव ही इज अ ऑपोजिशन लीडर. ही वॉन्टेड टू बी नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. सो तांकां रायट ना म्हणटात. डेफिनेटली जेन्ना तूं स्वता जेन्ना आपूण जे आसा भितर बुडला. अलेक्स रेजिनाल्डाक रायट आसा उलोवपाचो. अलग रेजिनाल्ड उलयत ना. अलेक्स रेजिनाल्ड जो आसा, जो गिरीशाचेर उलयतालो, तेजी हिस्ट्री काडा. कंटिन्यू उलयला तो गिरीशार, कंटिन्यू उलयलात. आपूण हेजे अध्यक्षा खाला सकल काम करपाना, आपूण अशें करपाना. कोण उलय, आमी उलयल्या. आज तो काम करिना. इज जस्ट गिवन वर्किंग. काँग्रेस सोडली ताका लागून. हांवें काँग्रेस सोडली कित्याक लागून, हे जे सिनियर लिडर जे आसा पळय न्हू, हेमी केन्नाच खऱ्यानू जे जेन्युइन कार्यकर्ता आसा पक्षान जे काम करता. आज कितले भुरग्यांनी सोडले, स्वाती सोडून गेले, आनी कोण सोडून गेलो, सगळे सोडून वयता. प्रतिमा गेले सोडून, कोणाक लागून वयता हे सोडून. हे भ्रश्ट जे आसा भितर बसल्या, आनी हे समजता कितें हेंका घेवन गव्हर्मेंट फॉर्म. आज हेंची परिस्थिती इतली वायट जाल्या. 4.5 वर्सां जो काँग्रेसचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर 4.5 वर्सां गोवा फोर्ट फॉर्मेलिन करून बॉब मारली. 4.5 वर्सां करप्ट फॉर्मेलिन माफिया. काल तृणमूल काँग्रेसीची मिटिंगेक एक वर्कर जो आसा स्टेटमेंट दिता की कोण खंय बसला माफिया फ्रॉम मँगलोर, ही इज फायनान्सिंग टू तो गुंडूरावन मेळ्ळा म्हणटा तो टू प्रमोट दिगंबर कामत टू बी द चीफ मिनिस्टर. हू इज प्रमोटिंग? द माफियाज आर प्रमोटिंग दिगंबर कामत टू बिकम द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. आय एम नॉट सेईंग दिस, ही इज ऑन रिकॉर्ड. तृणमूल काँग्रेस मिटिंगेक काल लुईजीन फालोरान सांगलां. सो असली परिस्थिती तुमी घेवन गोंय आमी मुखार व्हरूंक सोदतले काय कितें?
आणि हे जे लोक 4.5 ते वर्सां सांगता हे सांगता ते नाका तुका दिसता की कोण तरी माफिया दिगंबर कामतीक हें करता तें म्हत्वाचें डेफिनेटली जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी बसून जेन्ना असले काँग्रेसीन जेन्ना असले आमी डे वन ताका सांगताले की बाबा तुजो स्टँड क्लियर कर दिगंबराक हे मनशांक जे तूं आयज पोसपाक लागला हे जे क्रिमिनल्स बॅकग्रावंड्स आनी माफियांक जे तूं पोसून आयज जे आसा गोंय काबार करपाचें तुमी जें चलयलां आनी एमी वयर कोणाक काडला खंयचे गोंयकाराक एमी वयर काडला हेंचे दाखया हेंचे सरावंडींग जे भुरगे आसा हेंचे कडेन जे भोंवता तेंची हिस्ट्री काडा तुमी हेमी गोंयकाराक कितें केलां तें दाखया म्हाका हेंची हिस्ट्री काडा हिस्ट्री कोणाची दिगंबराची कोणाची तुमी हेंची जे सपोर्ट करपी लोक हेंची हिस्ट्री काडा आनी हेमी कोणाक बरें केलां तें दाखया चोरांक क्रिमिनल्स रेपिस्ट मॉलेस्टर्स हेंकां आमी वयर काडून तूं बरो लागीं आशिल्लो दिगंबराक हांव दिगंबराक केन्नाच लागीं ना दिगंबर म्हणटा तेका हांव केन्नाच लागीं म्हणटा ते केन्नाच ना दिगंबर कामताची संवय हांवें पळयली ही जस्ट जो आसा फक्त तुका तो तकले वयल्यान हात गुणावन जे आसा आपलें काम करून व्हरपाचें मनीस दिगंबर कामत जो आसा हो केन्नाच जो मनीस स्ट्रेट उलयता तेका हो केन्नाच फुड्यान घेवपाचो ना दुसरी गजाल आसा यू कॅन नॉट आन्सर ऑल्सो यू कॅन से आपूण नॉट आन्सरींग उर्फान मुल्लाक फायदो जालो म्हणून खंय तो बीजेपीन जॉयन जालो फायदो म्हणल्यार कितें केलां आमकां कितें चॅरमॅनशीप घेतली आमी कितें मागून घेतलां कांयच ना आमचे कडेन कितें म्हणून एज अ स्पोक्सपर्सन जे आसा एज अ स्पोक्सपर्सन थंय आसलो काँग्रेसीन जे आसा स्पोक्सपर्सन आसलो सगळीं पदां पयलीं आयज हांगा येवन स्पोक्सन घेतला हांवें कितें गाडी घेतल्या घेतल्या हेंचे कडेन काय हेंचे कडेन चॅरमॅनशीप घेतल्या काय कितें जाला काय कितें कांयच फायदो कांय जावना जें पद थंय असलें तें पद हांगा येवपाक लागलां इतलेंच कितें एक सिन्सियरिटीन जे आसा पार्टीक भारतीय जनता पार्टीक हांव काम करपाक लागलां फाल्यां कितें दिल्यारय बरें ना दिल्यारय बरें मागना हांव काय आय एम नॉट आस्किंग एनीथींग टू तिकेट मागता नावेली तिकेटूय मागूना हांव हेंय सांगता तुमकां तिकेट पसून मागुना तांकां फाल्यां दिसता तिकेट तांकां फाल्यां दिसता इट्स व्हेरी सिंपल तांकां समज दिसता आमच्याकूच्या बरो कोण जिखोवंक शकता नावेलीन म्हाज्याकूच्या बरो कॅपेसिटीचो भुरगो समज जिखोवंक शकता न्हू तिकेट ताका दिवची हांव ताका सपोर्ट करतलो आसा कोण तसो म्हाका दिसना कोणीच असो आसतलो की बाबा कोण जो नावेली मतदारसंघान जे आसा जिखूंक शकता जेजे कडेन कॅपेसिटी आसा तिनूय कम्युनिटीक वांगडा घेवन वचपाची ऑल दीस वायल नावेली मतदारसंघान भाजपान कामूच करून आसतना उर्फान मुल्ला आयल्या उपरांत भाजपाक इट इज नॉट लायक दॅट भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा थंय जिल्ला आसा उल्हास तुयेकर आसा तो जो आसा काम करता जिल्हा लेवलाचें काम करता आमचं मंडळ जे आसा भारतीय जनता पार्टीचें मंडळ थंय एक्टीव आसा ते सक्रीय आसा तरी मनीस ना म्हणटा तूं कोण तुमी आमदाराचें उलयता आमदार जावपाचे लायकीचो मनीस कोण ना म्हणटा तुमी आमदाराचें उलयता आमदार जावपाचें आसा तुमी म्हाजें उलयलें हांवें तुमकां विचारलें की तूं सोडून आनी कोण दिसता तुका काय म्हणून आमदार जावपाचें हांवें तुमकां सांगलें फाल्यां भारतीय जनता पार्टी कोणाक तिकेट दितली समज तेजी लायकी आसा जिखपाची आय डेफिनेटली सपोर्ट करतलो डेफिनेटली आय सपोर्ट हिम तुका दिल्यार कॉन्टेस्ट करतलो म्हाका दिल्यार कॉन्टेस्ट करतलो ना जाल्यार कोणाक तिकेट दितली भारतीय जनता पार्टी आनी ते विनेबिलिटी फॅक्टर जेका आसा आय विल 100% सपोर्ट दॅट पर्सन आनी नावेली जिखता तुमी हे फावटी 100% नावेली जी आसा ह्या पार्टीचे भारतीय जनता पार्टी जे आसा आमची जे आसा फर्स्ट टायम हिस्ट्री जातली नावेली मतदारसंघान जे आसा वी आर गोइंग टू विन द इलेक्शन हाज्या पयलीं तुमी सपोर्ट केल्ले लोक आयिल्ले आसा ते चर्चिलाक सपोर्ट केला चर्चिल जिखून येयलो आवेडताना सपोर्ट केला आवेडतान जिखलो बॅक कोणाक जे आसा भारतीय जनता पार्टीन जे आसा तेको दिला कित्याक तें 4,500 सुमार जे आसा मतां जी आसा ती ऑटोमॅटिकली शिफ्ट जाता हे फावटी तेको बी कांय दिना हे फावटी तेको दिवपाचो असो जो आसा सगळ्यांनी थरयला कॅन्डिडेट दवरपाचो एज अ मायनॉरिटी मोर्चा आमचो मायनॉरिटी मोर्चा भारतीय जनता पार्टीचो सतर्क जाल्लो आयज सगळ्या कडेन आयज मायनॉरिटी मोर्चाच आसा मोर्चांनी जे आसा डिमांड केला की तुमी ह्या पाटी नावेली मतदारसंघान जे पार्टी सिंबॉलाचे जे आसा आमकां कॅन्डिडेट जे आसा दिवपाची गरज आसा आमचो मोर्चा आसा मायनॉरिटी मोर्चा आसा सगळे सतर्क आसा सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीनी काम करपाक लागले आनी वील सी दॅट बाबा मॅक्झिमम सीट जे आसा आमी मायनॉरिटीन वोट जे आसा शेअर जे आसा वी आर ट्रायंग टू शिफ्ट टू द बीजेपी खातीर ओके दुसरी गजाल म्हणजे TMC आयले आनी खूब फावटी पळयलें की खुबशे मायनॉरिटी वाले TMCक मातशें लागीं मानता अशें प्रेज्युमूय जाता की बाबा TMC आनी मायनॉरिटी लागीं आसा तुका ऑफर बी आयली TMCंतल्यान ऑफर म्हणल्यार जे आसा ऑफरी जे आसा सगळ्या कडेन येताच जेन्ना एक वोकल मनीस आसता जेन्ना एक वोकल भुरगो जो आसा वोकल आसता सगळ्या विशयांचेर तुका मेळ्ळें आनी प्रमाणीकपणान जेन्ना काम करता हांव प्रमाणीकपणान भारतीय जनता पार्टीक काम करता आनी म्हाका जे आसा कोण येवन मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें की तूं जे आसा हांवें तांकां सांगलें ना डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सदानंद दवण आनी सतीश हे 3 जाणां जे आसा लागून हांव भारतीय जनता पार्टी जे आसा हांव जॉयन जाल्लो आनी हेंची जे आसा
लिडरशिपाचेर म्हाका फूल जे हें आसा आनी हांव तांकां सोडून जे आसा ह्या टायमार आनी इलेक्शनाचे विवार जे आसा हांव खंयच सोडून वचपाचो ना आनी भारतीय जनता पार्टीचो एक प्रमाणीक कार्यकर्ता म्हणून जे आसा हांव काम करतलो. ओके, एक मनांतल्यान सारकें सांग, नॉट फॉर कॅमेरा. लुईजीन गेलो तो खुश जालो तूं मातसो आनी एक पार्टी आयली, डिव्हिजन ऑफ वोट्स जातले, TMC आयली आनी आपूण किंवा तुजो BJP वालो जिखून येतलो म्हणून नावेली. लुईजीन म्हणटा तो इलेक्शनाक बसपाचोच नासलो. हें पयली क्लियरिटी तुमकां दिवंक सोदता. लुईजिना कडेन ती आतां कॅपेसिटी उरूना दॅट ही वील कॉन्टेस्ट द इलेक्शन. अशें लास्ट टायम म्हणटाले पूण लास्ट टायम वी वर देर तुमी सपोर्ट एज अ सोल्जर्स बिकॉज ऑफ whom he has been elected. It is not he. We were there, all the team was there, myself was there, Vitoba Desai was there, Kisan Fatte was there. आमी सगळी टीम म्हणून काम केलां. आमचो सरपंच आसा मुश्ताक, मुर्तुजा, अब्दुल, आमचो जो ग्रुप आसा सगळ्यांनी मरण काम केलां. मांतेश वॉज अ नॉन फॉर द बजरंग दल बट ही वर्कड व्हेरी हार्ड फॉर द लुईजीन फलेरो लास्ट टायम. सो इट इज लायक दॅट, सगळे मेळून काम केलां म्हणून जिखून आयलो. डेफिनेटली जे आसा जेन्ना सगळी कम्युनिटी एक जाता. आतां दिसता मिस्टेक जाली काय सारकें केलें? मिस्टेकूच ती, जेन्ना मनीस जो आसा फर्म आसना खंयचेच हें करपाक लागून. आय थिंक वी आर जस्ट वेस्टींग आवर टायम. आमी आपलो टायम जो आसा हेंचे फाटल्यान जे आसा आमी वेस्ट करूंक लागला. सो खंय तरी लोकांक दिसपाक लागला की बाबा यू शूड गो हेड. आमी ताका सपोर्ट करचे तुमीच वचा मुखार वयता म्हणटा लोक. कितले फावटी तुमी हे सगळे जे लुईजिना फाटल्यान उबे आशिल्ले, नांवां घेतली तुवें ती एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ते सगळे तुजे बरोबर आसा? सी, जेन्ना पार्टी टिकेट डिक्लेअर करतली हांव तुमकां व्हडलें सांगना. जे कोण खंय आसा ते सगळे ओडून येतले. उर्फान मुल्लाची काम करपाची पद्दत आनी स्टायल जी आसा ही वेगळी आसा. आनी आमी जेन्ना सांगलां की लुईजीन फालेरो 12 वर्सां टच लोकां मदीं नासलो. आमी जे आसा ग्रावंडार आसा, आमी फिल्डार आसा, आमी काम करताले लोकांक लागून. आमी काम केलां. कितें जाल्यार आमी वयताले लोकांक लागून. ही वॉज नॉट अवेलेबल एट ऑल. ही वॉज इन नॉर्थ इस्ट. तो थंय नॉर्थ इस्ट आसलो. सो आमी ग्रावंडार असले काम करताले. आवेडतन जो आसा मंत्री आसलो, आवेडतनाचे अगेन्स्ट जे आसा आमच्या भुरग्यांक कशे त्रास करप त्या टायमार कोण येवं नासलो. लुईजीन वॉज नॉट देर. वी हॅज टू डिफेंड आवर बॉयज. आमी पुलीस स्टेशनार वयताले, आमी हॉस्पिटलांनी वयताले, बिकॉज वी आर ऑल ऑपोजीट सायड. झगडी जाताली तर? इट इज नॉट झगडी. वेन इट इज ऑपोजीट सायड डेफिनेटली तुमची कामां बिमां जायना. पुलीस स्टेशन, हॉस्पिटल बी म्हणटा पुलीस स्टेशन ना, इट इज नॉट लायक दॅट. पुलीस स्टेशनान काम आसता कोणाक, आनी कितें काम आसता, कामाक वताले, कितें काम आसता, कोण एडमीट जाताले मारून, तशें कांय ना. एडमीट कांय ना तशें. ओके, सो दिस टायम नावेली बीजेपीक? हय, 100% बीजेपीक. बीजेपीन अलायन्स करचेशें दिसता स्टेट लेवलाचेर. आमचे अध्यक्षान जो आसा उलो मारला की कोणीय लायक मायंडेड जे गोंय सांबाळपाक सोदता, गोंयकारपण जेंका आसा. गोंयकारपण म्हणजे हो गोंयकारपण न्हू, हो एक तो आपुणूच गोंयकारपण समजता. गोंयकार म्हणटा सगळे पार्टी गोंयकारपणूच म्हणून मुखार सरल्या. ही थिंक ही इज ओन्ली गोंयकार. रेस्ट जे आसा हे सगळे गोंयकार न्हू. तेजी चिंतपूच जे आसा वन सायडेड तो चिंतता. आपूण सपोर्ट केल्यार बरी म्हणटा तो पार्टी. मिन्स वेन आय सपोर्टेड in 2017 to the form it is for legacy, to save legacy. And मागीर म्हणटा ते काडून जेन्ना भायर उरले नो लिगसी. सो इट इज, सो नोबडी ट्रस्ट इन हिम. सो तेका गोंयकारपण म्हणिना. गोंयकारपण वाल्यो पार्ट्यो आमकां जे गोंयकारपण वाले जे पार्टी जे दिसता कोणाक लायक मायंडेड पीपल आसा, आमच्या अध्यक्षान ऑलरेडी उलो मारला की कोणाक समज आमचे कडेन टायअप करपाक जाय. सो वी आर ओपन. आमी ओपन सगळ्यांक सांगलां. आनी येवन जे आसा कोणें जे आसा कोणा टायप आमच्या अध्यक्षा खाला आमचे फडणवीस आसा आयज ओपोजिशन आमचे महाराष्ट्राचे, आनी आमचे CT रवीजी आसा तांचे. पण आतां लायक मायंडेड म्हणटा पळय न्ही, तेन्ना लायक मायंडेड कोण येता भितर? MGP येता? हय, डेफिनेटली. जेन्ना ते विचार करून जेन्ना आमी सांगलां तेन्ना एक MGP धरलो आमी. जेन्ना विचार करून खंयची पार्टीक सांगलां खंयची जे आपल्या गोंयकार सी आमची लायक मायंडेड विथ गोंयकारपण आसा. पण MGP तुमी कितें कितें म्हणीत आसा. काल सुद्दां स्टेटमेंट काडला आनी तो म्हणटा CMान रिजायन करचें म्हणून. तो कसलो लायक मायंडेड जालो? सी, जेन्ना दोनी सायडीन उलयता तो MGचे वांगडाय आसलो. अशें ना की सुदीन बाब जो आसा हो फर्स्ट टायम जो आसा भायर ना, हेज्या पयलीं ताका भायर दवरला. आनी मागीर तो येतरी मागीर ते ऑटोमॅटिकली तेजे स्टेटमेंट जे आसा ते चेंज जाता तेजे. सो तूं तें व्हडलेशें आमी ते सुदिनाचे व्हडलेशें स्टेटमेंट्साक आमी घेवन बसना. ओके, पूण एक MGP लायक मायंडेड आनी मागीर दुसरी MGPच लायक मायंडेड, तिसरी MGPच लायक मायंडेड, आनी खंयची पार्टी दिसता तुमकां? आमी आमचे जे अध्यक्षान जे आसा सांगलां ऑलरेडी कोणाक जे लायक मायंडेड जे कोण आसा आपूण गोंयकार गोंय सांबाळूंक सोदता म्हणटा
तांकां उलो तूं मारला. प्रिफर करता खंयची पार्टी येवची आनी बीजेपी बरोबर अलायन्स करचे? डेफिनेटली आमचे अध्यक्षाक जे जाय जे पार्टी जाय अध्यक्षाक आनी आतां पार्टी उरफान भारतीय जनता म्हणटा. पार्टी जे आसा जे पार्टी जाय जे विजन दवरता आपलें गोंय सांबाळपाचें विजन जे दवरता भारतीय जनता पार्टीच्या वांगडा जे आसा युथाक लागून गोंयचे युथाक लागून कितें करूंक सोदता तेमी येवन जे आसा जॉयंट जावचे तांणी जॉयन जावचे, येवन जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे पार्टी जॉयन जावचे, लोक जॉयन जावचे. लोक जॉयंट जायत आसा. लोक खंय जॉयंट जायना आयज खंय पळया तुमी लोक जॉयंट जायता. हे थोडे जे कोण भायर सरले आयज मुख्यमंत्रीचो रेजिग्नेशन मागपाक लागून हांवें सांगलें तुमकां आप भायर सरल्या आपान कोणाक घेतलो? दयानंद नार्वेकर हो कोण? दयानंद नार्वेकराक घेतला कितें ना हेजेर कसली केस ना ती सांगा पळया दयानंद नार्वेकराची. जाल्यो कोणा टायमार केसी? तर कोणाच्या टायमार जावं दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. तुमच्या टायमार कोणाच्या टायमार काँग्रेसी टायमार जाल्ले त्यो. आमच्या टायमार जाले म्हणटा तुमी काँग्रेसीच्या टायमार जाले हांव आतां ना पार्टीन काँग्रेसी टायमार जाले तोय नात हांकां कित्याक घेवपाचो आसलो तर क्लीन पार्टी म्हणटा न्हू तुमी कोणाचो राजिनामा मागता तुमी? दयानंद नार्वेकराक काँग्रेसीनूच आशिल्लो. दयानंद नार्वेकराक घेवन कोणी आप जे आसा आयज कोणाचो राजिनामा मागपाची कॅपेसिटी आसा काय कितें? तो म्हणटा मुख्यमंत्रीक ब्लेम करता दिगंबर कामताक लागून जालें म्हणटा तो. पण हे सगळे भ्रश्ट जे आसा हे राजिनामा डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे आसा राजिनामा मागपाक जे आसा भायर सरले. सो हें कांय न्हू एक दिखावो जो आसा चल्ला जे आसा आनी हें कांय जावपाचें ना. डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आसा हो फेस आसा गोंयचो एक बहुजन फेस. हेजे इलेक्शन जे आसा हेजी जी आसा लिडरशिपा खालाक भारतीय जनता पार्टी हांव तुमकां परतून आनी गोंयकारांक सांगूंक सोदता की परतून एक पाटी आमी वी आर गोईंग टू फॉर्म गव्हर्मेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष सदानंद जो आसा तनावडे हेजे खाला आनी भारतीय जनता पार्टीची फूल टीम जे आसा परतून एक पाटी आमी सत्तेर येतले. 22 प्लस 22+ जे मुख्यमंत्रीन जे आसा ऑलरेडी सांगलां हें प्रूव जे आसा जातलें. तुमी पळया आनी बारीक समाज डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे आसा फाटल्यान जो आसा उबो आसा आनी हें जें कितें जे चलयलां ताका बदनाम करपाचें हें लोक जे आसा गोंयचे जे आसा खोपून घेवपाचें ना. देव बरें करूं, देव बरें करूं. हे आशिल्ले उर्फान मुल्ला भाजपाचे म्हणयारे. ते म्हणटा की 22+ जातले. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला फुडली वेंचणूक भाजपा जिखतले. दुसऱ्या पक्षांक हक्क ना भ्रश्टाचाराचेर उलोवपाक कारण ते म्हणटा की तांच्या पक्षान भ्रश्टाचारी लोक ज्यो भरल्या सगळ्या पक्षांनी भरल्या सोडून MGP जे आसा सोडून MGP ना हांवें तुमकां तेंच सांगलां सगळ्या पक्षांनी म्हटला. सगळ्या पक्षांनी कोण जे आसा आपूण भ्रश्ट आहा तेणें समजून घेवचें की ताका म्हणलां खंयच्या पक्षान आसा तो. तुमी पळयता द एनकावंटर तुमच्या फेवरेट वेबसायटीचेर www.goanewshub.com. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा प्रसाद देशपांडे पावर्ड goaviolin.com. पळयत रावात.